ते गाणी उदक आसा गोलमोटरी सगळो गू येपा हिंगा वळा वचपाचो आनी हांव मेसून लोक मिसा वयताय MLA येवन चोयना पासून घांटा रोड हा काय ना ते आमगे वाड्या येयलो ना एक फाटी पासून नजर मारला 3 वर्सां जालीं हो आमगे रोड हॉट मिक्सिंग जायना घाटामा रोड तो इस्कोला पर्यंत कितले एक्सिडेंट जाले पर फाटल्या दिसांनी एक कोण एक्सिडेंट जालो भुरग्याक घाटामोरड आखे 22 वाठारांतले लोक कितलींशींच वर्सां जालीं वनवास काडटा रस्ते डांबरीकरण केल्ले ना जाका लागून अपघात घडटात सिवरेज नाल्यांत सोडिल्ल्यान लोकांच्या भलायके कडेन खेळ चल्ला कागाळी करूनय आमदार आनी संबंदीत अधिकारी कानामनार घेयना आतां हो प्रस्न तडीक लायतलो कोण काय लोकांनी स्वयंपूर्ण गोंयची फकत भाशणां आयकपाची थळाव्यांक प्रस्न पडला पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट आज आम्ही आसात ते घाटामोरड आखे बाय संघ आसात आणि हो गेल्लो 3 वर्स जाले ह्या घाटामोरड जो रोड आसा हेजे सिवरेजीचे काम चलता हांगा आतां सद्याक 2 इश्यू आसात एक म्हणलें जाल्यार हो जो रोड आसा हो 2 इस्कॉल आसात तेका जॉयंट जाले कडेन आसा आनी एक 15 दिसांनी इस्कॉल कॉमेस जातले तेन्ना ह्या भुरग्यांक येवपाक इतले त्रास जातले की पेरंट्सांक भुरग्यांक हाडपाक खूब त्रास जाता कित्याक हो रोडाक हॉटमिक्स केल्ला हांगा जे सिवरेजी चेंबर जे आसात हे खूब वयर आसात आनी हे वयर आसले कारणान लोक जे येता हे कट मारतात आनी मागीर पडटा आनी एक्सिडेंट जाता हे कट मारते पडना पूण जो दुसरो आपल्याल्या सायडीन येता तो मनीस पडटा आनी हॉस्पिटलायज जाता त्याच बरोबर हांगा हे चेंबर आसात ह्या चेंबराच्या फाटल्यान एक व्हडली बांय मारली आनी तो चेंबर तेणी फूल केल्लो आनी तो पॅक करून दवरला पूण थंयच्यान तेणी एक पायप जे आसात सिवरेजीची ही नालां सोडले कडेन आसात की सिवरेज जर फूल जाली जाल्यार ह्या नालां वचपाची जर नालां वचपाची सिवरेज जाली जाल्यार तुमी सिवरेजी कित्याक मारूंक जाय सगळी पायप लावन नालांक सोडपाक जाय आसले हांगा ऑथॉरिटी ही जाग्यार ना ऑथॉरिटी जर जाग्यार आसतली जाल्यार तांकां खंय तरी जी आमची गोंयची ऑथॉरिटी आसा हेणी खंय तरी चिमचो काडचो पडटलो ना जाल्यार हे अशेंच सगळी सिवरेज ह्या नालां सोडून करतले आनीक ह्या लोकांनी जो स्थानीक MLA आसा उल्हास तुयेकर हेका एक अपील केला की पावस येवचे पयलीं ह्या 15 दिसां भितर हांगा हॉटमिक्स घालून तुवें काम कंप्लीट करचें आनी आमकां रिलीफ दिवचो आनी त्याच बरोबर लोकां बरोबर हांगा जे भुरगीं आवय बापूय भुरग्यांक हांगा इस्कॉला हाडटले 2 इस्कॉला आसात तांकां रिलीफ दिवचो म्हूण आज तेणी मागले कडेन आसा जे लागून प्रॉब्लेम आसा सगळ्या लोकांक वचपाक मेळना फोंडोन दवरलो आहा मागीर मेन म्हळ्यार प्रॉब्लेम कितें आहा तेंगे सर्वेज फूल जाल म्हणटकीर तेमी येते आमगे पायप हाडाय ते नाला वळा सोडवाय सगळे ते गाणी उदक आसा थिंग गोलमोटरी सगळो गू येपा हिंगा वळा वचपाचो आनी हांव मेसून लोक मिसा वयताय सगळे लोकांक आतां इथं फ्लॅटां तेंगे गाणी येता हे सायडीन कोण एक्शन घेयना आमगे MLA आपयले जाल्यार MLA येना सरपंच आमगे गांवचो सरपंच तो आपयल्यार तो येना तेका आपयले जाल्यार तो म्हणटा तुम करें कितें जाय तें करें आनी काडपाक लायलो तेका ती आजून कांय एक्शन घेयला ना तेणें अजूनय काडला अजून काडना तेणें आनी रोडाक कितें जालां रोडा ते आख्खे फोंड पळय तेका म्हाज्या सांगिल्लें दांबर गांधी म्हळ्यार ते म्हणटा आपल्याक कांय ना दांबर घालपाक जायना आपूण खंयच्या रोडा घालना येत्या वर्सा घालता म्हणटा नोव्हेंबराक एसको आमगे सरपंच सांगता आमगे डॅनी सरपंच सांगता आख्या पंचायतीत तुमी MLA बी सांगले आमी MLA बोले गेल्लो MLA सांगिल्लें MLA कोतांच म्हणटा म्हूण कांय खबर ना MLA येवन चोयना पासून घांटा रोड हा काय ना ते आमगे वाड्या येयलो ना एक फाटी पासून नजर मारला तुमी हो बेगीन करचो म्हणून मागता आतां बेगीन करचें म्हणून मागता MLA कडेन आनी आमगे सरपंच आहाय तेवूय येयना आमगे पंच मेंबर एकलो मुखार सावन हें करून मुखार जाता आतां तेमी कितें केलां कंप्लीट जाता ती एक लायन तेमी आतां थिंगसर ती सिवरेज लायन ती ओडल्या आतां ओडून तें आख्खें तें फूल जालें तें जाल्यार तें आतां गटारा उदक हिंग सोडपाचें नालांक सो आनी लोक आमगेलो हिंग मिसा वयता सो फाटल्या दिसांनी आमकां लोकांनी सांगिल्लें की तें उदक सुयत म्हणून सो देखून आज आमी तुमकां सांगून आयकून त्या सिवरेज माताय तांकां ती पायपलायन काडपाक ती बंद करपाक आमी आतां पंचायतीकूय ग्रामसभा सांगलेलें सरपंचान लेटर केलां वो कितें तें आमकां कांयच खबर ना सो हांवें पंच म्हणून तें सांगलां तेका सो तें कांयच खबर ना आमचो बाबा बेरीन त्या ग्रामसभा मांडलोलें पर संडे सो सरपंचाक तें विचारलें धाडगा म्हणून तेणें खबर कांय केलें ना सो हांव सिवरेज वाले मागता आमच्या MLA मागता ही सिवरेज जी थिंगसून ती कनेक्शन केली ती मातशें बंद करची आनी ती पायपलायन काडची हांगा वास येता म्हणून ओके आनी कितें रोडाक कितें आसा तुमगेलें रोड आतां कितलीं वर्सां जालीं बाब रमेश तूं येता जावं तुगे टीम गोवा त्रिशिवाय तूं खरें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा ती तरी पूण इतले प्रेस हाडे इतले हाडे तरी पूण ते आज 3 वर्सां जालीं हो आमगे रोड हॉट मिक्सिंग जायना
घाटामोरडचो इस्कला कोरे कितले एक्सिडेंट जाले पर फाटल्या दिसांनी एक कोण एक्सिडेंट जालो भुरग्याक आतां इतले प्रेस हाडे इतले हाडा आमचो एमएलए एक रिक्वेस्ट करता मातशें यो आनी चोय थिंगा कितें जाता तें मातशें तें हॉट मिक्स न्ही कर लास्ट टायम आमकां सांगलेलें की आपूण पयलीं कोण दिता म्हूण आतां जुना म्हयन्याक स्कॉल स्टार्ट जातलें सो आतां एक म्हयनो जाले तरी पूण आमकां काल हांवें PW आल्फ्रेड म्हणटा ताका जेई फोन मारलो सर आमगे ते कितें वता कोण दिता म्हणून तेणें सांगिल्लें ती फायल हूंय हिंग गेलो आहा सँक्शनाक गेलो आजून कांय जालें ना 3 वर्सां जालीं सिवरेजी काम आहा म्हूण सांगताले जावं पायपलायन घालपाक सगळें कंप्लीट जालां आतां अजून पसून जालें ना म्हाजा जाल्यार जुनिस्कला पयलें मातशें जाता ती तूं जाणा सिवरेजी उंच सकयल रोड आहा सो जाता जाल्यार मातशें प्लीज एमएलए हांव मागता प्लीज तो रोड करचो आनी आमकां हॉट मिक्सिंग करून दिचो गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.